नमस्कार आणि येवकार, हांव गौतमी आणि आमच्या बरोबर आसा सुंदरशे आणि व्हेरी टॅलेंटेड आवर व्हेरी ओन सोबिता. सो सोबिता, काल तुमचे मुवीचे स्क्रीनिंग जाले हळद ह्या मुवीचे. सो कितें सांगू शकता आमकां तूं इल्ले इन ब्रीफ अबाउट युअर मुवी? म्हजे फिल्म हळद एक अशें फिल्म जे गोंयच्या गांवांतले आणि दर गांवांत आमच्यो अश्यो वेगवेगळ्यो काणयो आसा. तातूंतली ही एक काणी जी हांवें म्हज्या फिल्म खातीर घेतली आनी म्हज्या 70 गांवांतलो एक खेडे गांवांतली काणी हांवें म्हज्या फिल्मान दाखोवपाचो प्रयत्न केलो आनी काल खूब बरो रिस्पॉन्स आयलो ताच्या खातीर. म्हणजे इफ्फी असल्या इतल्या इंटरनॅशनल प्लॅटफॉर्माचेर म्हजे फिल्म झळकले ताच्या खातीर म्हाका आय एम व्हेरी हॅप्पी अबावट इट. आनी पयल्याच दिसा फिल्म हावसफूल आशिल्लें अँड इट वॉज अनरियल फॉर मी, कारण हांवें अशी थिम्स चूज केल्ली जी खूब युनिवर्सल आसा, इमोशनली डेप्थ आशिल्ली म्हणजे त्या काणयेन. आनी म्हज्या खातीर तो पयलो प्रयत्न आशिल्लो. म्हणजे आमी सिन्स फॉर्मल एज्युकेशन इन फिल्म मेकींग करुना, सो म्हजी टीम आनी आमकां वी वॉन्टेड टू ट्राय आउट आवर हँड्स इन फिल्म मेकींग. हाव डू वी फील अबाउट, म्हणजे वॉट इज आवर पोटेन्शियल इन मेकींग फिल्म. आनी ते बरेपैकी आमी शिकले तातूंतल्यान खूब कितें, आनी तें पयले फावट इफ्फीन दाखयलें. ताच्या खातीर आय एम व्हेरी हॅपी. ओके ओके, दॅट्स ग्रेट. आनी तुमी कितें रोल प्ले केला ह्या मुवीन? हांवें फिल्म डिरेक्ट केला आनी आय हॅव ऑल्सो एक्टेड इन इट. आनी त्या भायर म्हजे बरोबर प्रशांती तळपणकर, आमचे गोवन प्रायड, अँड श्रवण फोंडेकर, अ व्हेरी टॅलेंटेड एक्टर, आनी शिवदास उस्तेकर, एक व्हेरी नामनेचे थिएटर आर्टिस्ट, तातूंत प्रायमरी कॅरेक्टर्स म्हणून आसा. ओके, सो तुमी म्हणला आतां डिरेक्ट केला मुवी आनी इवन यू एक्टेड इन दॅट फिल्म. सो एक कितें असो तुमचो फेवरेट सीन ऑर वॉट एवर, लायक कितें म्हणल्यार हेजेर आमच्या फिल्म सेटार असो कितें एक असो मोमेंट जाल्लो की तुमकां म्हणलें असो लायक मेमरी कशी उरला बी, असो कितें मोमेंट जाल्लो? फेवरेट म्हणजे फेवरेटाच्या जाग्यार हांव डिफिकल्ट म्हणटा, कारण न्ही जेन्ना तूं एक्टिंगूय करता आनी डिरेक्टरूय करता तेन्ना तुका दोन रोल प्ले करचे पडटा. वेर तूं कॅमेराच्या फुड्यान आसा, तूं एक व्हेरी इमोशनली हार्ड डिफिकल्ट सीन करता आनी तो सीन जायना फुडें यू कट अँड यू बिकम अ डिरेक्टर. सो आनी तो कॅमेराच्या फाटल्यान येवन तुका तुजीच एक्टींग जज करपाक जाय, ती कितली आसा, ती सारकी आसा की ना. दॅट वॉज अ टास्क. सो आमच्या फिल्मान असो एक सीन आसा जंय म्हाका खूब मार पडटा. म्हणजे द प्रोटॅगनिस्ट जो आमचो आसा तो खूब म्हाका मारता आनी अशें जातालें की तो सीन हांव मार खाता, बट आय नो दॅट म्हणजे म्हाका विसरपाक जाय की हांव डिरेक्टर आनी म्हाकाच तें कट करून आतां थंय वचून पळोवपाक जाय. आनी तेतूंतल्यान म्हाका कितें आवडना जाल्यार परत वचून म्हाका मार खावपाक जाय. हें एक आशिल्लें. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार डिरेक्शन करून आय हॅव बिकम अ रिस्पॉन्सिबल एक्टर. म्हणजे जेन्ना फकत एक्टींग करतालें तेन्ना हांव जस्ट एज अ सेटार एज एन एक्टर वतालें, म्हजें काम करतालें वतालें. पूण एज अ डिरेक्टर म्हाका कळ्ळें की एक डिरेक्टराक कितलो प्रेशर आसता एक्टराच्या पॉयंट ऑफ व्ह्यूतल्यान आनी एज इन एक्टर ऑल्सो. म्हणजे कितलो प्रेशर आसता, टायमाचें भान दवरपाक जाय, सूर्य देंवपाचो आसा, ते कितले सीन्स उरल्या, कितले टेक्स उरल्या, हे सगळें लक्षांत दवरून ताचेर काम करपाक जाय. हे रिस्पॉन्सिबल एक्टर जालें हांव ताच्या खातीर. सो तुमची ओवरऑल जर्नी कशी आशिल्ली फ्रॉम हळद? तुमच्या आतां इफिक सुद्दां ते फिल्म स्क्रिनींग जालें, तुमची ओवरऑल जर्नी कितें आशिल्ली? ओवरऑल जर्नी म्हणल्यार इट वॉज फूल ऑफ लर्निंग गो. म्हणल्यार स्क्रिप्ट कशी बरोवप, ताजेर स्टोरी बोर्ड कसो करप, कशें एखाद्या टिमीक गॅदर करप, ताजेर कशें काम करप, एक टीम स्पिरीट, खूब कितें. आमची फिल्म एक वर्सा खातीर टॅक्निकल इश्यूज खातीर उरिल्ले, ताजेर कशे तरेन ते गिव अप करनासतना त्या फिल्माचेर काम करप आनी ताका रिलीज करप, हें सगळ्यांतल्यान खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें. आनी हांव जाणा की म्हणल्यार त्या शिकवणींतल्यान हांव नवें कितें तरी करपाक सोदतलें. आनी आतां लेगीत हांव एक फिल्म पळोवन येयला, एक जॅपनीज फिल्म कॉल्ड रेनोवार. आनी ते फिल्म पळोवनूय म्हाका अशें दिसलें की कितलें कितें आसा करपाक सारकें. म्हणजे इफ ज्या प्रकाराची फिल्म्स येतात ह्या फेस्टिवल्सान, इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवल्सान, तातूंतल्यान शिकपाक मेळटा. आनी कांय इमोशन्स खूब युनिवर्सल आसता. ते फकत एका जाग्याचे, एका कंट्रीचे अशें न्ही, इमोशन्स आर युनिवर्सल. सो ताजेर कितलें कितें करूं येता. So I'm very much motivated. Thank you so much. Thank you. Thank you. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.